गावडा कुणबी वेळीप ह्या आदिवासी समाजाक राजकीय आरक्षण मेळपाचो तिसरो टप्पोय पार पडलो। हे विशींचे विधेयक सोमारा राज्यसभेत मंजूर जालें। गोयच्या एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवपाची तरतूद आशिल्लें विधेयक फाटल्या मंगळारा लोकसभेत पास जाल्लें। लोकसभेत मंजूर जाल्या उपरांत सोमारा ते राज्यसभेत चर्चेक आयिल्लें। हे बिल आयलें तेन्ना विरोधक बोवाळ करताले। सभापतीन तांकां शांत करून विधेयक पास करून घेवपाचो यत्न केलो, पूण ते काय आयकून घेवपाक तयार नाशिल्ले। पूण ह्या बोवाळांतूच भाजपाच्या खासदारांनी भोवमतान हे बिल पास केलें। विधेयकाक राज्यसभेत मंजुरी मेळिल्ल्यान एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण मेळपाचो मार्ग मेकळो जाला। आता हे विधेयक राष्ट्रपतींचे मंजुरी खातीर वतलें। हे विधेयकाक लागून आदिवासी समाज राजकीय दृष्टीन सक्षम जातलो। पक्ष में वो हाँ कहे, जो सदस्य इसके विरोध में है वो ना कहे। मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष में हुआ, हाँ वालों के पक्ष में हुआ। प्रस्ताव स्वीकृत हुआ और विधेयक का पूरा नाम विधेयक का अंग बना। मंत्री जी अब यह प्रस्ताव करें कि विधेयक को पारित किया जाए। तो ऑनरेबल मैडम, आई मूव द बिल बी पास्ड। प्रश्न यह है कि यथा संशोधित विधेयक को पारित किया जाए। जो सदस्य इसके पक्ष में है वो हाँ कहे, जो सदस्य इसके विरोध में है वो ना कहे। मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष में हुआ, हाँ वालों के पक्ष में हुआ। प्रस्ताव स्वीकृत हुआ, विधेयक यथा संशोधित पारित हुआ। माननीय सदस्यगण, कितना महत्वपूर्ण बिल पास हुआ एससी एसटी के समुदाय के लिए गोवा का, लेकिन आप लोगों ने बिल्कुल गंभीरता नहीं दिखाई। देश की जनता ये सब देख रही है और ये लोकतंत्र की मर्यादा को बिल्कुल शर्मसार हो रहा है। आप सब बड़े सीनियर सदस्य हैं, आप सब बैठिए। आप जो जिन विषयों पर आप चर्चा करना चाहते हैं, सरकार आपके सभी विषयों पर चर्चा करना चाहती है। सभा की कार्यवाही दिनांक 6 अगस्त 2025 को प्रातः 11 बजे तक के लिए स्थगित की जाती है। आज राज्यसभे भितर गोयचे एसटी बांधवांक पॉलिटिकल रिजर्वेशनचे जे बिल आशिल्लें ते आज राज्यसभे भितर पास जालें। गेल्या आठवड्यान ते लोकसभेन पास जाल्लें आनी आज खऱ्या अर्थान दोनूय हावजांनी पास जातकच आज ते फुडें राष्ट्रपती कडेन वतले। हांव आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी, आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शाहजी आनी पार्टीचे अध्यक्ष जे.पी. नड्डाजी हांकां धन्यवाद दिता, कारण तांच्यांनी हे बिल पास जावपाक लागून बऱ्या तरेन फुडाकार घेतिल्लो आनी गोयचे मुख्यमंत्री जांच्यांनी ह्या बिलाच्या संदर्भात सदोदीत पाठपुरावो केल्लो आसा। म्हाका खूब खोशी भोगता, कारण जुलय म्हयन्याच्या अधिवेशना भितर हांवें ह्याच संदर्भातलें एक स्पेशल मेन्शनूय हाडिल्लें आनी त्या वेळार ताचेरूय हांव त्या वेळाचेर उलयल्लो। आनी ज्या वेळार दुख्ख इतलेंच दिसता, कारण आज काँग्रेसीन ह्या बिलाच्या संदर्भात वोटिंगेक सहभागी जावना, तेंच्यांनी वॉकआउट केलो, भायर गेले आनी त्यामुळे ते केवळ राजकारण करपाचें काम करतात। भारतीय जनता पार्टी सदोदीत एसटी बांधवांच्या विकासाक आसत लागून फुडाकार सदोदीत घेत आसा। ज्या वेळाचेर ओबीसी बांधवांक ओबीसी स्टेटस आशिल्लो एसटी बांधवांचो आनी तो खऱ्या अर्थान 2003 जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचें सरकार गोंयांत आयलें, मनोहर पर्रीकर त्या वेळाचेर मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी अटल बिहारी वाजपेयी हे केंद्रांतले मंत्री आशिल्ले, एनडीएचें सरकार आसलें। त्या वेळाचेर खऱ्या अर्थान एसटी बांधवांक एसटीचो दर्जो जो आसा हो त्या वेळाचेर मेळिल्लो आसा। पयलीं ते ओबीसी हातूंत पडटाले आनी आज पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे दोनूय हावजांनी पास जाल्लें आसा। काँग्रेस केवळ हाचें जर आमी पळयलें राजकारण करता, 2013 तांच्यानी एक ऑर्डिनन्स हाडलो आनी केवळ फसोवपाचें काम केलें, पण भारतीय जनता पार्टीन जें सांगिल्लें आसा, जो कमिटमेंट दिल्लो आसा तो पूर्ण केल्लो आसा। आनी म्हणून हांव परत एकदां भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या वतीन, गोंयकारांच्या वतीन आनी खास करून एसटी बांधवांच्या वतीन आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी, पार्टीचे अध्यक्ष नड्डाजी हांकां धन्यवाद दिता आनी खऱ्या अर्थान आज खरो एसटी स्टेटस मेळपाचो जो मार्ग आशिल्लो तो हे बिल दोनूय हावजान पास जावन आज मोकळो जाल्लो आसा सगळ्यांक देव बरें। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।